सावड्डे म्हणटा ती मायनिंग उद्देगाची राजधानी. ही सावड्ड्या मतदारसंघातली कापशें जेटी. हांगा गोंयचे आनी गोंया भायले अशे शेकड्यांनी कामगार आनी ट्रकवाल्यांची रेलचेल आसताली. सगळे सुसेगाद पोट भरताले. आज सगळे घरा. ट्रक ड्रायव्हर गौरेश नायकाक दिसता बंदीचे फरमान सोडटना कोर्टान परिस्थिती समजून घेतली ना. 1,90,000 आम्ही आज लोन काढून आम्ही गाडी उभी केल्यो त्यांना अजूनपर्यंत पैसे भरना. अकस्मात मायनिंग बंद झाले. त्याचबरोबर आज गव्हर्नमेंट कांयच करना. 3 महिने झाले, आज करता, फाली करता, पर करता, अशें करून चालू करता करता करून आमकां आज तशेंच दवरिल्ले आसा. तेन्ना आमी मागता गव्हर्नमेंटा कडेन बेगीच्या बेगीन तुमी आज हें कितें तरी करचें. आज सुप्रीम कोर्टान एक म्हण आहा, काडली जीब लायली ताळ्या म्हण तशी. कित्याक कोर्टान हें लोकांची आज समस्या पळोवपाक जाय आसली. एक कमिटी काडून तो कोण येयलो फावंडेशन म्हणून कोणले पेपर दाखयले मायनिंग बंद केलें. तेन्ना आज गव्हर्नमेंटान ते कोर्टान पळोवपाक जाय आसली कमिटी काडून की लोकांचे हांगा व्यूज आयकोपाक जाय आसले. तुमी कमिटी काडा, सगळे लोकांक व्यूज घेया आनी मुखार डिसिजन दियात. तो कोण फावंडेशन म्हण तो येयलो तो काडलो, ताका स्टे दिली. हांगा लोक 2-3 लाख लोकांक आज फोंडा पडल्या. लोक 11 सप्टेंबर 2012 ह्या दिसाक त्या वेळाचे गोंयचे मुखेलमंत्री विद्यमान पर्रीकर हांणी गोंयचे मायनींग पयलीं सद्याक बंद उडयले. आनी मागीर रोखडेंच 15 सप्टेंबराक ते बाय जयंती नटराजन ताणें एनवायरमेंट क्लियरन्स जर आमी दिवपा कडेन चूक केल्या जाल्यार गोंयच्या सरकारान जें बरें पायलं उखल्लां मायनींग बंद करून ते त्या संदर्भांत आपूण मुखावयलें काम करता आनी इसी एनवायरमेंट क्लियरन्स सर्टिफिकेट आपूण गोंयच्या फाटीं घेता. अशे तरेंतल्यान मायनींग बंद त्या वेळाचेर बंद जावन तें मायनींग सस्पेंड जाल्लें. 7 फेब्रुवारी 2018 ह्या दिसाक गोंयच्या 88 लिजांचें नुतनीकरण करता आसतना सरकारान घोड चूक केल्या आनी एका रात्याक 30-32 लिजां रिन्युअल केलीं. हेजेर सरकारान अक्षम्य सगळ्यो सर्वोच्च न्यायालयान दिल्ल्यो सगळ्यो वेगवेगळ्यो दाखले एका आड नदर केल्या. कंपनीन कामगारांक कामावयल्यान काडून उडयले. हे कामगार आज पोटा पाण्याचे साधन मेळटा काय म्हूण सोदतात. ते हांव सरकाराक सांगूंक सोदतां की आज कंपनीन आमकां रिट्रेचमेंट जी लॅटर धाडल्या, काल पोस्ट जाल्या, काल घेतली आमी ती. आमी म्हाजे बरोबर जयेश नायक आहा तेकाय येयल्या. सगळे आमचे आतां आमची फुडलीं भुरग्यां शिक्षण आहा, मायनींग चालू जालें म्हणून आमी लोन काडलें आहा, सोसायटी लोन आहा हांगा थंय सगळ्याक हें आहा. सरकारा कडेन विनंती करता की बेगीच्या बेगीन हें मायनींग चालू करचें. ही कापशें जेटी आज ओसाड आनी शांत पडल्या. तीस मायाक आमी सावड्ड्या मायनींग डिपेंडंट फ्रंटाचो मायनिंगा खातीर उठाव पळयलो. खचाखच भरिल्ल्या सावड्डेच्या ह्या गिरीश हॉलान मायनींग डिपेंडंटांची सिंह गर्जना. जे 7 फेब्रुवारीक सुप्रीम कोर्टान जजमेंट दिले त्या जजमेंटात फक्त मायनींग कॅन्सल बंद क्लोजर म्हणून दिवंक ना. जे रिन्युअल 14-15 केल्ले आसा ते चुकीच्या पद्दतीन केल्ले आसा. ते सारके करचे, क्लियर कट सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर आसा. आणि स्टेट गव्हर्नमेंटान परत फ्रेश लीज दिवचे. ते फ्रेश लीज दिता आसतना स्टेट गव्हर्नमेंट इज नॉट अंडर एनी ऑब्लिगेशन की ते लीज ऑप्शन करून दिवचे असे क्विक मेन्शन केले जाता. ऍक्च्युली स्पेसिफिक मेन्शन केले जाता की गव्हर्नमेंटान ते ऑप्शन करचे हे ऑब्लिगेशन स्टेट गव्हर्नमेंटाचे ना असे ते जजमेंटात क्लियर करून दिसता. म्हणजे ते भरपूर जोडून दवरला त्यांना किती बरं पडपा आसा. पण आमची सत्य परिस्थिती ही आमकांय खबर आसा, गांवच्या लोकांकच खबर आसा. बाबा आमी कशें जपतात आणि मायनींग बंद झालें जाल्यार किती आमची परिस्थिती कितें जाता. आता कितल्या जाणांक चालना जो मायनींग कशेंय करात पूण बेगीन चालू करात आनी कितें करपाक जाय तुमी एमेंट करात नाल्यार ऑडियन्स काडात. कित्याक 3 महिने जाल्या फक्त तोंडान सांगता आजून कांय केलें ना. पूण आमी ह्या गव्हर्नमेंटाक निवडून दिल्लो आसा जाल्यार गव्हर्नमेंटान तशेंच बाकीचे ओपोजिशनाक जे बाकीचे आमदार आसा 40 आमदारांक एकठांय येवन आमचे बरोबर रावन हो लढो लढपाची आज गरज आसा.
हो शिगांव। फाटली 50 वर्सां हांगासल्लो अख्खो वाठार जाणटो तसो नेणटो मायनिंगाचेर निबून। कमी शिक्षीत लोक हांगा चड, पूण तांकां पोटा पाण्याची विवंचना केन्नाच बादली ना। मायनिंगान तांकां निश्चिंत फुडार दिलो। साधारण गांव येता आमचे 24 गांव आमचे पंचायती भितर येता, 9 वार्ड आसा, पूण 9 वार्डाचे 50% लोक तेजेरूच डिपेंड आसा। साधारण शिगांव आहा, कॅनलवाडो आहा, तुरीणमाड आहा, बिंबल आसा, साधारण वाकीकुळन आसा, आमचे बरीपाडा आसा, कुळे बाजार आसा, शिगांव बाजार आसा, सोजामळ आसा, आमचो मेटावाडा आसा, पिंपळमळ आहा, कुंभारमळ आहा, नवावाडा आसा। साधारण म्हणजे सोनाळ भाग जी वाठार आहा तो आख्खो जो तांबडेमळ जावं मॅक्झिमम मायनीचेरूच काम करताले लोक। आता मायनिंग अकस्मात बंद झाल्यान सगळो शिगांव चिंतेस्त। कोणाचे ट्रकाचे रीण उरला, कोणाचे काम गेला। पहिली सर्विसी आसलो, मायनिंग आसलो, ते सोडून स्वतः धंदो चालू केलो। मायनिंग बंद पडले कारणान आमकां धंदो काम ना, काय ना काय ना। वस्तीक मायनिंग आसतना म्हाका तात्पुरतरी काम मेळटाले, भरपूर काम मेळटाले। गॅरेजीन एक दीस सुद्दां हांव बेकार नाशिल्लो, 2-3 ट्रक रेंटल करतालोच। आतां मायनिंगाक गेल्यार ट्रकय ना आनी गॅरेजी लोक। म्हाका दिसता परत मायनिंग चालू जावन आमकां परत काम मेळचें, आनी तितूंतल्यान आमी परत तरी आमी आतां सद्या तरी भुरग्यां तरी शिकयतले अशें आमकां आशा आसा। 24/4/2018 आमकां टर्मिनेट केल्लें आसा, आनी धंदो कांय ना आमचो। फॅमिली डिपेंड, 3 जाणां भुरगीं, बायल आनी हांव 5 जाणां डिपेंड आसा, आवय बापूय आसा त्या शिवाय। मायनिंग चालू जावपाक जाय न्हू जाल्यार पोट भरतलें, ना जाल्यार कितें करपाचें, उपाशी मारतले न्हू। दुसरे कडेन वचपाक जाता पूण तें परवडना आमकां दुसरे कडेन वचपाक, कित्याक आज तिकेटीक आमकां मडगांव सारक्या वचपाक आज 200 रुपया खर्च आसा, तसो जेवणाक जाय 100 रुपया, पूण आमकां तें बेनिफीट कांयच ना। तो हेवटेन तिकेटीक आनी जेवणाक आमचो वयतलो, आमकां 5 रुपया हाडून आमकां घरा कडेन खर्च करपाक आमकां मेळचें ना। म्हणून मायनिंग ताबडतोब गव्हर्मेंटान कितें तरी डिसिजन घेवपाक जाय, ताबडतोब आनी चालू करपाक जाय। म्हाजी एक बायल आसा, आवय आसा, आनी एक भयण आसा, आनी म्हागे एक चेडो आसा। म्हाका आतां टर्मिनेट लॅटर दिलां, पूण आतां हेजे फ्युचर आतां मुखार म्हाका काम ना कांय ना। म्हाका आतां वर्सां 40, हांव आतां खंय काम करतां, गव्हर्मेंट जॉब सोदतलो जाल्यार म्हाका जॉब मेळपाक ना। आनी आतां खंय कोणागेर आतां नाल्यार अशें माडां बिळां खंय आळी काडपाक असो वचपाचो, पूण आतां तेवूय बी म्हाका पगार कोण दिवपाक ना। आतां हेका समज म्हागे चेडा सुद्दां गव्हर्मेंट पोसता जाल्यार हांव आसूं। आमगे हे सावथ एरिया मायनींग डिपेंडचे आमी पोट भरताले, आतां म्हाका हेजे मुखार काय म्हाका जॉब मेळपाक ना। आतां हांव सरकारा कडेन इतलेंच मागतां की म्हाका खंय तरी जॉब दिवपाचो, नाल्यार ही मायनींग चालू करपाची। किंवां मायनींग चालू केल्यार हांव म्हागे भुरग्याचे, म्हागे बायलेचे, म्हागे आवयचे आनी भयणीचे हांव पोट भरूं शकता। मच्छिंद्र देसाय कुळ्या शिगांवचो पंच, कांय बरे पैकी शिक्षण घेतिल्ल्या शिगांवकारांतलो एकलो। शिक्षण घेतला तरी मायनिंगातच आपलो बारीक सारीक काम धंदो करून पोट भरतालो। 2015-16 जे थोडे प्रमाणात चालू झाले, ते म्हणजे वेंटिलेटरचे चालू झाले असे आम्ही म्हणू शकता। ते अचानक आता ऑक्सिजन काढलेल्या भाषेन सिन्स मार्चची 15 तारीख ऑक्सिजन काढून दौरलेल्या भाषेन आमले सरांसरी शिगांव गांव 200-250 घरांचं शिगांव गांव, आणि साधारण सांगले 1,500 लोकवस्ती, 5-7 वाड्यांचं गांव हो। आणि हंगसर 3 मायनी चलताल्यो सरांसरी, थं 130-140 भुरगे, म्हणल्यार प्रत्येक घराचो एक भुरगो कामगार आणि साधारण अशे प्रत्येकाचो एक ट्रक अशा पद्धतीन हो टोटली गांव असलो, तो मायनींचेर डिपेंड असलो। पण बंद पडले कारणान आता लोकांची इकॉनॉमी इजाव जाणा, कित्याक हंगसर हार्डली 1% बीन तो गव्हर्मेंट सर्वंट मेळटले, आणि इन्कमाचो सोर्स ना, भुरगीं शिकोन बेकार आहा। आता म्हाका सांग 130 कामगार आणि त्यांची कुटुंबियांची रोजगाराचे कसे किती पोट कोणी चलोवप। रिगार्डिंग एज्युकेशनूच धर, मायनींग मायनींग जेन्ना चलताले तेन्ना हांगा भुरग्यांक साधारणशे आमच्या गाडी दिताले स्कुलांनी वचपाक, बसी प्रोवायड करताले, उदकाचे सोर्सीस दिताले, म्हणल्यार टँकर उदक ना थंय टँकरी धाडटाले, अशें करून खुबशे फेसिलिटी दिताले, बुक्स दिताले, युनिफॉर्म्स दिताले। पूण आतां कांयच ना, पूण काम म्हणल्यार कशें, तांकां ऑफिसर लेवलाचें काम नासलें। हांगसर ग्रॅज्युएट भुरगीं सुद्दां मायनीर दीसभर 12 वरां वताक रावन काम करताले, पूण आतां तेंचे कडेन काम ना, फ्रस्ट्रेशन येता। सो त्या वायट मार्गा वयचे पयलीं, वाम मार्गा वयचे पयलीं सरकारान हेजेर तोडगो काडपाक जाय। कित्याक शिगांव तुरीमरड एक ल्हानशी बाजारपेठ, मायनींग आशिल्लें तेन्ना हांगा लोक जमताले, बाजार फुलतालो, सगळ्यांचो वेवसाय चलतालो। आयज मायनींग बंदी उपरांत वयाच्या 70 रघुनाथ खेडेकराक ताचो मांड कसो चलोवचो हो प्रस्न।
हांगा वानसाय म्हणटा त्या वाड्यार म्हाजें हें दुकान आसा. आतां लोक कोण नासलेल्याक गिरायक कांय नासले कारणान तें ग्रोसरी शॉप सामान बिमान हाडलें तें पेड्ड्यार जाता म्हणून बंद केलां. कित्याक कोणी एक मान्याय कामां एक लेबर आसलो तो बी बंद केलो. आनी हांव येवन मातशें केन्ना आतां उगडें दवरता आनी मी मातशें एक आदेस मातशें चालू करप आनी मागीर रोखडें वचप. कोण आसना, लोक सगळे हांगा भायले कामां आसताले आनी गांवचे आसता. ते मायनींग बंद जाल्ल्याक सगळो वेव्हारूच स्टॉप जाल्लो आसा. ताका लागून आमकां खूब हें जालां. ह्यो मायनींग केन्ना आमच्यो चालू परत जातल्यो आनी तेन्ना आमचें बरें बरेंपण केन्ना जातलें वाट पळयता. विशाल प्रभू हो एक तरणाटो, मायनींग बंदी उपरांत बेकार. बापूय गेल्या उपरांत आवय आनी भयणीची जबाबदारी ताचेच खांदार. आतां कशें कितें करप हो ताका मोठो प्रस्न. मायनींग चालू जायना, मायनींग चालू जायना अशें म्हणपाचें ना. हांव सरकाराक रिक्वेस्ट करतां, कशें जावं तें कशें करपाचें तें सरकारान पळोवपाचें. आपले प्रयत्न करून ह्यो खाणी बेगिना बेगीन सुरू करच्यो अशें हांव सरकारा लागीं मागतां. ना जाल्यार खाणी जर ह्यो चालू जायना जाल्यार आमी उपाशी पडटले आनी आमकां आनी ह्या वाठारांत कसलोच रोजगार ना. कुळे पंचायतीतले शिगांव आनी बिबल हे मुखेल मायनींग बेल्ट. ह्या गांवांनी मायनींग बंद पडिल्ल्यान हाचो सायड इफेक्ट मोठ्या प्रमाणांत कुळे बाजारपेठेर जाला. कुळे बाजारपेठ सद्या मातशी तग धरून आसा ती दूदसागराक लागून. ना जाल्यार हांगासरले बारीक सारीक उद्देग वेवसायीक सापूच पातीशेर जावपाचे. पयलीं म्हणल्यार आमचो मायनिंगाचेर हांगा डिपेंड हे गे धंदो आसलो. आतां मायनींग बंद पडल्यार आमकां कांय भरपूर अशें हें जालां की म्हाल हाडलेलो अशें उरता. कांय कांय ना आमकां हांगा. हांगा बेश्टे दिसा आमी येवपा सकाळचें येवपाचें, दोनपरां मुस्को मारपाची, सांजचे दोनपरां वचपाचे. म्हणजे आतां तुका व्हडलें येना, पयलीं मातशें जातालें न्ही हें आसताना ट्रक बी चलताले, मागीर लोक आसताले तेन्ना हें जातालें मातशें. आतां बिजनेस डावन जाल्लो. मायनींग बंद जाले उपरांत जे पळय कोण ड्रायव्हर आसलेले आनी कोण लेबर आसलेले ते काय कोण आमकां मेळना. हांगा गाडी करपाक येताले, केस मारपाक येताले. सामकें म्हणल्यार सामकें कमी जालां. आनी आयताराक आमी तेन्ना पयलीं आमकां जेवपाक मेळनाशिल्लें एक टायमार. मायनींग जितलें बेगीन बरें जाता तितलें आमचें फुडें हें जातलें. म्हागे नुस्त्याचो धंदो, म्हाका 23 वर्सां जालीं आनी आतां मायनींग बंद पडलेलें आमकां कांयच ना. दिल्ले पयशे सुद्दां जायना. ना कितें हाडलें तर जायत जाल्यार तें खपोंकच ना. एक समज 2000 नुस्तें हाडलें जाल्यार 1000 रुपयाचें खोपलें जाल्यार बरें आसा. ना उरलें तें आंगार पडपाचें. मायनींग स्टार्ट जाल्यार आमकां कितें फायदो आसा? कित्याक लोक येवन व्हरता आमगेर नुस्तें 50 कोण 100 रुपयाचें कोण 150 रुपयाचें अशें खानावळींनी व्हरता. कारण हो जो आमचो वाठार आसा कुळ्या पंचायतीचो तो टोटल मायनींगेचेर डिपेंड आसा. शिगांव सायडीन बिमला सायडीन ह्यो सगळ्यो मायनींग आसा. ड्रायव्हर आसले, जे कामगार आसले, लोक आसले, ते सगळे आपआपले मायनींग बंद जाल्ल्या कारणान त्या घरा गेल्ल्या कारणान आमकां धंद्याक खुबसो इफेक्ट जाल्लो आसा. आतां आमचें हें उरलां तें फक्त ट्युरिजमाचें, दुसागर वॉटरफॉलाचें. आनी आतां पावसान तेंय बंद जातकीर आमची परिस्थिती सामकीच बिकट आसा. पहिले जब मायनींग जब चलता था तो धंदा कारोबार थोडा अच्छा चलता था. हम लोग का सब अच्छा चलता था. लोग आते थे जाते थे, अच्छा कारोबार होता था हमारा. अभी जब से मायनींग बंद पड़ा एकदम बहुत ही जो है धंधा ठप है. उतना पब्लिक आता नहीं उतना. हम लोग अब यहाँ तक कि हम लोग का जो ना रोजी रोटी भी चलना बड़ी मुश्किल से हम लोग चला रहे हैं. ऐसी वजह से जो लोग काम को भी आते थे, जो हेल्पर थे, जो काम करते थे, तो उसके से हमारा धंधा कारोबार अच्छा चलता था, अच्छा होता था. अभी वो बात नहीं है रहा. मायनींग जेना शुरू आशिल्ले तेना तरेकवार तरेचे लोक येताले.
कोणाचेच न्ही, कोणाचे भायले लोक येताले, अदर स्टेटीचे लोक येताले, त्यांना त्यांना सीम कार्ड विकप खूप जातालें, मोबायल विकप खूप जातालें, त्यांना तसो तेजी नाशिल्लो धंदो त्यांना. आमच्या ह्या कुळे भागान तसे कुळे भागांनी पळोवपाक वचत जाल्यार मायनिंगा शिवाय आनी कांयच ना, एक असो म्हणटा वॉटरफॉल. आनी आयज कुळेचोच कोण मोडून पडलेलो आसा. खऱ्यांनी सरकारा कडेन मागता की बेगोबेग ह्यो मायनी सुरू करच्यो आनी कुळेच्या ह्या बाजाराक एक नवे जीवन दिवचे. मायनिंग बंदी उपरांत कुळे पंचायत चलोवप म्हळ्यार मोठे दिव्य. साधारण ना म्हटल्यार ह्या 7 मायनीचे 5.5 लोक कामा वयताले आनी ते अचानक धावो पडलेलो आहा. तशेंच साधारण 7 ट्रक आमचे ह्या वाठाराचे म्हणजे 7 घराणे लोक जे ह्या मायनिंगाचेर जे डिपेंड आशिल्ले ते अचानक एक घावो येयला आनी अचानक ह्या घाव्यान सामके जमीनदोस्त जाल्ल्या सारखे जाल्ले आहा. वर्कर हे आसताले, ट्रक ओनर आसताले, पूण साधारण मार्केट सामके ठप्प जाल्ले आहा. हे शिगव कुळ्या भितर जर इतलो क्रावड आसतालो, मायग्रेंट लेबरवे उरताले, जे ड्रायव्हर आहा ते रूम करून उरताले, तांकां आयज मार्केटान तांचो फ्लो जावं ते वर्कर म्हणून येताले, पूण साधारण आमच्या मार्केटाक सामके उखलून धरताले. ह्या वाठारांत 40 वर्सां हो धंदो चलतालो, पोटा पाण्याचे लोकांचे सामके उदाहरण चालताले, ते आयज अचानक बंद जाले. आनी हांव म्हाजे तरी रिक्वेस्ट आहा ह्या कुळ्या भागांत मॅक्झिमम लोक आमचो सगळो ह्या मायनीचेर डिपेंड आसा, ह्या मायनिंगाचो बेगिनात बेगीन सुरवात जावची आनी कशेय तरेन ह्या लोकांचे आमचे आखण येयल्लो आहा, जो एटँक येयल्लो आहा, खंय तरी आमकां सर्वायव करचें, हेंच आमचे सरकारा दरबारा कडेन आमचें मागणें. जावं उदरगतीक जावं तो भुरग्या आमी जर पळयले जाल्यार अचानक उदका बाबतींत ते आमकां सप्लाय करतात, ते बंद जाले. अचानक ते भुरग्यांनी जो आमकां ट्रान्सपोर्ट दिताले, बुकां दिताले, आयज युनिफॉर्म सुद्दां ते सप्लाय करताले, अचानक बंद जाला. ते मॅडिकल मॅडिसीन मॅडिकल फॅसिलिटी दिताले, डॉक्टर दवरून ते आमच्या ह्या भागाक आमकां मॅडिकल फॅसिलिटी, अचानक बंद जाल्ले आसा. आमचे ह्या वाठार हो सामको रुरल आसा म्हूण आमकां जे सपोर्ट मेळटालो तांचे कडेन बरोच सपोर्ट मेळटालो आनी तो अचानक आयज आमचो बंद जाल्लो आसा. त्या प्रमाणे आमचे मिनरल फाउंडेशन आसा, ताजे मार्फत खुबसो हांगा भरपूर उदरगत जाल्ली आसा, ती ठप्प जावपाचो मेन हें आसा. जावं जे पळय हँडिकॅप आसा तांचे खातीर सुद्दां आमकां ट्रान्सपोर्ट वे मायनींग हाणें दवरिल्लो आसा. कुळे जावं हे पंचायतीची परिस्थिती सामकी खालावली आसा. लोकां कडेन बाजारांत येतलो जाल्यार पयशे ना, ताका लागून मानसीक तणावा खाली लोक आशिल्ल्या कारणान ताजो वेगळे वेगळे परिणाम जावन दुयेंसाचेर सुद्दां हें जावंक शकता अशें म्हाजें मत. खंयी पळयलें जाल्यार आनी कांयच हांगा एम्प्लॉयमेंटाचे सोर्स ना. अप टू सावड्डे मेरेन हेवटेन, हेवटेन फोंड्या मेरेन कांयच ना. आनीक भायले हातून आमकां एम्प्लॉयमेंट दिवपाकूच शकना, कित्याक आमच्या हातून कांयच ना मायनींग सोडल्या. एक दुसराग्राची कृपेन एक ट्युरिजम स्पॉट आसा, तो आमी कसो बसो आतां सगळे कुळे शिगांव लोक एकमेकाच्या हाणें ताजेरूच हें करून डिवायड करून कशें तरी हें करतात, सर्वायव करतात, सर्वायव. हांव सरकाराक मागूंक सोदतां, आमचे भुरगे भरपूर बेकार आसा. आतां ते सद्या आतां भुरगे बेकार आसा, सगळे ग्रूप करून रावता, भुरगीं सोरपिता, ते जावपाक जायना. आनी मेन म्हणल्यार आमी कुळेची भुरगीं खूब बेकार आहा. आतां वयर तिंगा कुळचे मडगांव तेंगे लोकांक पयलीं जॉब दिता, आमी कुळे लोकांक आजून जॉबूच दिवना. आनी एक मेन सांगूं सोदतां, पळोवन आमी ट्रक चालू केल्ले, पयशे लोकांनी भांगर घाणांचे दवरून ट्रक चालू केल्ले. नरेश शिगांवकार कुळेचोच मातसो बुद्धिजिवी. मायनींग बंदी उपरांत कुळेचें मार्केट कशें ओसाड पडलां तेंच तो आमकां सांगता. अफेक्ट अफेक्टाचो प्रश्नच ना, अक्षरशा कामगार वर्ग देशो धडीक लागला. अक्षरशा सगळे बाजाराचेर, कुळेचो बाजाराच्या संदर्भात सोडूनच दिया, पूण कुडचडे सारखे सावडे सारख्याचे जे मार्केट आसा ते अक्षरशा ह्या वाठारांतले सामके ज्वलंत मार्केटाचे फुलताले, ते फळटाले, तितूंत तेजी येताली. हे सगळे मार्केटाचेर, हे सगळे मायनिंगाचेर अवलंबून आसले. ते मार्केट आज डावन पडला. आज आमच्या कामगारांच्या भुरग्यांक एक ट्युशन दितले म्हणले जाल्यार त्यांची बरें शिक्षण दिवपा कडेन एक ट्युशन दितले म्हणल्यार त्यांची परिस्थिती ना. घरांत जाणटो मनीस आसा, आवय बापूय आसा, ताका डॉक्टराक व्हरतलो म्हणल्यार सुद्दां ना. तांची लायफ इन्शुरंस पॉलिसी आसली ती हप्ते भरपाक जायना म्हणून पॉलिसी हे जाली, बंद पडली. Thank you.
पॅकेज ना तुम्ही ती पॅकेज वचून नका आमका आमका हक्कान आमची किती जोड असते आमका मिळची अशी आमची सगळ्या ट्रक ओनराची मत की माका खंय तरी जॉब दिवपाचो नाल्या मायनिंग चालू करपाची जे फिल्डां आसा आमचे अशे खेडेगांवांनी चडशे मायनिंगाचेर डिपेंड आसा 100-1 भुरगो सुद्दां गव्हर्मेंट कामाक ना सगळे मायनिंगचेर जगताले कोण गॅरेजी कोण हॉटेलां कोण अशें कितें सामोस विकून सुद्दां कोणी पोट भरताले अशें सायडीक रावून कितें करतले कांय ना न्ही सॅलरीचें चलपाचें आमगेलें जर जर म्हयन्या आमकां सॅलरी येना आमी उपाशी पडपाचे अशी परिस्थिती आमची आज जाल्ली आहा तेन्ना सर परत मायनींग चालू जावन आमकां परत काम मेळचें आनी तितूंतल्यान आमी परत तरी आमी आतां सध्या भुरग्यां तरी शिकयतले अशें आमकां आशा आसा ना मायनींग हें सुरू आसपाकूच जाय सस्टेनेबल जाय आनी जो रुटीन जाय जो कंट्रोला भितर जावपा जाय ते भशेन जावपाकूच जाय मायनींग हो आमचो कोणो आसा आमकां पंचायतीकूय तो डॅवलॉपमेंटाक हॅल्प करतालो मायनींग स्टार्ट जाल्यार आमकां कितें फायदो आसा कित्याक लोक येवन व्हरता आमगेर नुस्तें 50 कोण 100 रुपयाचें कोण 150 रुपयाचें अशें खानावळींनी व्हरता हें मायनींग बेगीन चालू जाल्लें जाय ते शिवाय कांयच ना लोकांक कितेंय दिसोन मायनींग केन्ना आमच्यो चालू परत जातल्यो आनी तेन्ना आमचें बरेंपण केन्ना जातलें वाडटलें फाटले 9 वर्स आसा आनी ह्या खाणीर काम करताले तेजो आमकां मोबदलो मेळटालो आनी आमचे संवसार चलतालो धंदो बंद खडीचो धंदो बंद मायनींग बंद सगळे बंद करून खावपाचें कितें लोकांनी आमचें हें उरलां तें फक्त ट्युरिजमाचें दिसागर वॉटरफॉलाचें आनी आतां पावसान तेंय बंद जातकीर आमची परिस्थिती सामकीच बिकट आसा जबसे मायनींग बंद होगा जबसे बहुत परेशानी हो चल रही मुझे ही नहीं जितने भी कारोबार हैं यहाँ पर उस वजह से सबकी वजह से भी ऐसा चल रहा है पर सरकारा कडेन मागता की बेगोबेग ह्यो मायनी सुरू करच्यो आनी कुळीच्या ह्या बाजाराक एक नवे जीवन दिवचे बेगीन स्टार्ट जावपाक जाय जाय तितले आनी गव्हर्मेंटान आमकां हें करून जात तितली खटपट करून आमकां बेगीन मायनींग चालू करपाक जाय अशें म्हाजो विचार आसा